मनीस आसा बीजेपीचे आमी जॉयन केले आसा तेन्ना पार्टीचे व्हडले जे मनीस आसा ज्या पदाधिकारी आसा तेंका आमी हे आमी सगळे तेंचे निदर्शनाक हाडून दिल्ले आसा की अशें अशें जावंक शकता आनी जर अशें हेच्यान फुडें जर अशें चालू उरले जाल्यार भारतीय जनता पार्टीक हांगासर खरो धोको आसा जावं ते नेगेटिव्हाक वचूंक शकता अशें म्हाका तरी ठाम विश्वास आसा. आनी तुमकां सांगचें म्हणल्यार आतां हय डेप्युटीचें मत आतां कितें आसा डेप्युटीन आपले स्वता निर्णय घेतलेलो आसा जर आमकां कॉन्फिडन्सान घेवन कितें केल्लें जाल्यार आमी कितें सांगूंक शकतले आतां कितें तेंचे मनांत कितें आसा तें आमी कांय सांगूंक शकना.